1997 वर्सा सुमार आमचे देविका बेवरेजीस ही फ्रँचायज ज्यांनी मँगोला नांवाच्या ड्रिंकाची घेतिल्ली आनी ते बरे ड्रिंक वताले ते आंब्याचें मजा बी येवपाचे पयलींचे ते ड्रिंक तें आनी त्या वेळाचेर तें ताका खूब आंब्याचो तांकां रोस लागतालो आनी तो तांकां भायल्यान हाडचो पडटालो आनी तो गोंयांत मेळनाशिल्लो म्हणून मडगांवचे उद्योगपती आनी आतांचे मॉन्जिनीसचे फ्रँचायज आशिल्ले साहित्य अकादमी इनाम जोडिल्ले आमचे मित्र दत्ता दामोदर नायक हांणी विचार केलो की आंब्याचेर कितें तरी उत्तेजन दिवपा खातीर प्रदर्शन ऑर्गनायज करचें मडगांवां BPS स्पोर्ट्स क्लबान आनी एडॉल्फ म्हणून तेन्ना तांचो एक इलस्ट्रेटर आशिल्लो ग्राफीक आर्टिस्ट आशिल्लो ताज्या मत्तीन बी सगळें काम तांणी हातान घेतलें आनी मागीर प्रभाकर भिडे पणजेचे प्रकाशक आसा तांकां सांगलें की एक आपल्याक आंब्यावेलें पुस्तक तयार करून दी म्हणटकीच हांवें म्हज्या भयणीक निलिमा कामत जी जॉन मेनेजिसा कडेन लग्न जालां आनी आल्तिनो रावता आनी सुनापरान्त आर्ट सेंटरान ती सचीव म्हणून ऑर्गनायझींग सचीव म्हणून ती काम करता तिका हांवें सांगलें की आवयच्यो बी आमच्या घरांतल्यो मावशेच्यो बी जितल्योय रेसिपी आंब्याच्यो आसात त्यो तूं एकठांय कर आनी त्यो मागीर आमी भिडे कडेन दिवन हांव एक व्हडली प्रस्तावना ताका बरयतां आय विल रायट अ प्रिफेस आनी तें पुस्तक तो छापतलो आतां चवथी काय 5वी आवृत्ती निलिमाज गोवन मँगो डिशीस ह्या नांवान प्रभाकर भिडेचे राजहंस वितरण आसा तर तांणी ती आतां प्रसिद्ध केल्ली आसा आनी जवळ जवळ ताजे एक 5,000 कॉपीज म्हाका दिसता फाटल्या जवळ जवळ 30 वर्सांनी खपल्यात आनी तातूंत हांवें प्रिफेस बरयता आसतना जायते हांवें संशोधन केल्लें की आंब्याच्यो जाती कितल्यो आसात जगान भारतांत कितल्यो आसात गोंयांत कितल्यो आसात आनी त्या वेळाचेरूय बी म्हाका कळिल्लें की मांगिलार हिलारियो आनीक बेमकुराद आनी मानकुराद ह्यो खूबच म्हणजे दुर्मीळ अश्यो जाती आनी त्यो बऱ्यो जाती रुचीक जाती आनी म्हजी आवडीची जात आसा ती हिलारियो आंबो ह्या हिलारियो आंब्याचेरूय तुमकां 15-20 व्हिडियो ह्या म्हज्या YouTube चॅनलाचेर दिसतले